The no confidence motion moved against Thivim Sarpanch Michael Fernandez and Deputy Sarpanch Preeti Arolkar failed to proceed after none of the Panch members attended the scheduled meeting. With no quorum present, the session could not begin, causing the motion to collapse before any formal proceedings. As a result, the existing leadership remains unchanged. The unexpected absence of members have sparked discussion in the local political circles, turning what was expected to be a key panchayat floor test into a complete washout. मास जालो ना तर सगळे म्हाजे बाबला आमी 11 मेंबरांची पंचायत पूण तो सोडून सगळे आमी 10 जाण एके कडेन आहा कितें तर हे हितून कितें आमची मेंबरांची मेजॉरिटी ती ताका पळोवन घेतली सो आतां आमी बरे भाशेन सगळे मेंबरांक घेवन व्हडलें कितें आहा ती पंचायत बरे भाशेन आमी चलयतले. सरपंच बाब तुम्ही म्हणटात की सगळे तुम्ही एकवट आसले अशें कितें कारण येयलें जे तुमचेर अविश्वास दोगांचेर अविश्वास हाडचो पडलो? प्रत्येक मेंबरान आमचे बाकीचे मेंबरां आमीच गायड केले म्हणजे मेंबर कितें आसत ती मेंबर आमचे कांय पंचायतीन येयना तर तांकां सांगप बाबा हें जालें हें केलें तें केलें पूण आमी कितें बसल्या पळय ईच एंड एवरी जनतेची सेवा करपाक बसल्या आमी हिंच्याच मनशाक टार्गेट करूंक शकना बाबा तेजें काम करया हेजें काम करया नाका आमकां लोकांनी निवडून हाडल्या म्हाका म्हाज्या वॉर्डांत हेंकाय सगळ्यांक तेंच्या वॉर्डांनी निवडून हाडल्या पंचायतीन आमी एकवटान सगळीं चलोवपाक जाय आमी दुसऱ्याचेर वोटरांचेर नाराजगी करून कांय फायदो ना बारीक बारीक लोक एनओसी घेतात खंयचे तरी हावज रिपेरींग येतात तांकां आमी कितें जाता तो आमच्या हितून हेल्प करपाक जाय आमी हें ना तें ना म्हणून तांकां धांवडप हें बरोबर न्हू आमी तर जनतेची सेवा केली जाल्यार लोक आमकां फुडें आपल्या दारांत घेतलो आनी हेच आमकां फुडें निवडून हाडटलो आमी थोडे मेंबर कशे आहा की तरी त्या मेंबराचे सरपंचाचे डेप्युटी सरपंच नांव येता जाल्यार बदनाम करया आनी हांकां सकयल उडोवया पूण आमकां ही तरी ह्या मेंबराचो सगळ्याचो साथ आहा आज परत आमचे जे पळय मूव केल्ले न्हू कॉन्फिडन्स ते तेजे सिद्ध जाल्ले ना आनी आमचो विजय हो जाल्लो आसा आनी आमकां खंय तरी आमच्या MLA निलकंठ सरान हेल्प केलो पण तुमी युनायटेड राव एकवटान राव तेजे सांगण्या प्रमाणे आमच्या MLA सांगण्या प्रमाणे आमी एकवटान आयज सगळे जाण आहा आनी 10 जाण आमी मेंबर एके कडेन आहा सरपंच डेप्युटी सरपंच सगळे मेंबर एकवटान आमी फुडें पंचायत चलयतले. हांगा सद्या 7 जाण दिसता तुमी म्हणटात 10 जाण वांगडा आसा. हय आतां आमी कितें पळय सगळ्यांक कितें कितें काम आहा तर कोण जे जे आहा ते काम पयलीं फिक्स जाल्लें. तुमी थिवी मतदारसंघाचे आमदार तशेंच आयज मंत्री आसात आनी जी थिवी पंचायत आसली ती सरळ तुमच्या हातीन आयल्या आयज तुमच्या हातीन येयल्लेली आसा ह्या क्षणांक कितें सांगूंक सोदता? सी आयज न्यू कॉन्फिडन्स घातलो आमच्या हातीन ना हांव खंयच्योच पंचायती म्हाज्या हातीन घेयना हांव जवळ जवळ 30-35-40 वर्सां ह्या फिल्डान आहा आनी पंचायती उडोवप अस्थिर करप तेंच्या हितून डे टू डे वेव्हारांत पडप हें आज पासून काम हांवें केन्ना केल्लें ना आनी केन्ना तसो मुद्दम प्रवृत्त करप हें काम हांवें केन्ना करिना. ज्या दिसा आपल्याच बरोबरच्या फ्रेंडाक खंय तरी दवरप आनी तेजो गैरफायदो घेवन खंय तरी आपणाक प्रसिद्धी जावं आपण आमी खंय तरी वयर सांगप हाचे प्रयत्न करपा खातीर चललेले तेचे ते तितून आमचे जे भारतीय जनता पक्षाचे हे आसले मेंबर हेंचोय गैरसमज करून हेंच्योय एक थोड्या क्षणान एका 2-4 वरां भितर सांगली जावप तांकां व्हरप नको हें म्हाज्या सुद्दां कल्पनेन नासलें दिल्या उपरांत हांवूय एक्सेप्ट केलो